Goa Chief Minister Pramod Sawant and Deputy Speaker Michael Lobo were seen campaigning in several wards in Mapsa for his party candidate Joshua, while former Minister Ravi Naik was seen campaigning for Congress candidate Sudhir Kandolkar in Mapsa along with party workers. आम्ही जनतेचे पैसे पुट्टे जनतेचे पैसे व्यवस्थित असपाक जाय, त्याचे हे जावपाक जायना, मिसमॅनेजमेंट जावपाक जायना. आम्ही आता थोडे पॉलिटिशियन कितें करता, कितले जॉब दिता, 2 कोटी जॉब दिता. थंय जॉब एकूय जॉब दिवना. 2 कोटी वर्साक सांगले, मदीं पासून सांगले 2000 कोटी 2 कोटी दिता. एवरी 10 कोटी आता जॉब दिले गरीबी आनी बेकार भुरगीं उरची नाशिल्ली. गोंयांक 50,000 दिता आनी कितें दिता म्हणून हे आमकां फटोवपाचें आसना. म्हण ताका लागून हे लोकांनी जागृत जावपाची गरज आसा. आनी जागृत जावन आमकां जर गोंयांक सेंट्रल गव्हर्मेंट आमचें येतलें, पूण गोंयांक पण आमकां जर सरकार जाय जाल्यार आमकां आमच्या ह्या तुमच्या उमेदवाराक सुधीर कांदोळकराक तुमी निवडून हाडपाक जाय. आनी गोंया सरकार आमी हाडूं जाय जाल्यार बारीक लोकांची काम जातली, नाल्यार बारीक लोकांची काम जावपाची ना. म्हण ताका लागून तुमचे कडेन मागता हे एक वोट किमती वोट जे आसा प्रत्येकाक विचार करचे. आमी तुमचे कडेन जबरदस्ती करूं शकना, म्हणून आमी विचार करचे गरीब लोकांनी. सगळे लोकांनी जे आसा वोटरांनी तेंचे कडेन मागणी आसा की तेणी हे वोट जे आसा किमती वोट बाब केंद्रकाराक दिवपाचे, केंद्रकाराक दिवचे, सुधीर कांदोळकार दिवचे. कित्याक मातशें डिस्टन्स आशिल्लें ना, त्यात लागीं येयला आतां जातलें आनी तो निवडून येतलो. कित्याक हांव आयज हांगा आशिल्लो मांद्रे मतदारसंघात, थंय सुद्दां आयज आमकां अशें दिसलें की थंय सुद्दां आयज भुरगीं उमेदीन आसात सगळे, आनी ते थंय तो सीट दितात. तो सुरवात थंयच्यान जावनी, दुसरो म्हापशें जावनी, तिसरो आमी शिरोड्या आनी दोनूय खासदार गिरीश चोडणकर आनी दुसरो आमचो सारदी फ्रांसीस सारदी बाब आमचो तोवूय येता, तो आमकां लागता त्या वटच्यान. सो राती वचून हांवें आमच्या शिरोडा मतदारसंघात मिटींग घेतल्या. आतां मागीर सकाळीं थंय गेलो, आतां हांगा येयलो आनी हांगसरलें वातावरण हांगा बरें दिसलें. लोकांक आमी हें काडलें. जोश पळोवन तुमकां कितें दिसता? भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार बाब जोशुआ डिसोजा हाज्या प्रचाराक आज मोरड ह्या वार्डात आमी भोंवता. आज कार्यकर्त्यांची बैठक जावपाची आसा. ताच्या अगोदर बाजारांतली म्हणजे मोरड ह्या वार्डांतलो जो रोड शो आशिल्लो ताका मुद्दाम हांव म्हाज्या बरोबर आमचो कॅन्डिडेट जोशुआ डिसोजा, आमच्या पार्टीचो लिडर बाब मायकल आनी सगळे हांगासर कार्यकर्ते ब्रायन आसा हांगासर, बाकीचे सगळे कावन्सिलर्स आसात. हांच्या मदलो जर जोश पळयलो जाल्यार म्हापसा मतदारसंघांतल्यान जोशुआ डिसोजा हो मोठ्या मताधिक्यान हांगासर निवडून येतलो. हें निश्चितच जालां की युवकांची ताकद, महिलांची ताकद ही जोशुआ बरोबर आसा, भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा. त्या खातीर निश्चितच हांगासर विजय हो आमचो निश्चित जाल्लो. म्हाका सांगपाक खूब खूश भोगता की आयच्या ह्या रोड शोच्या माध्यमांतल्यान जर पळयत जाल्यार म्हापसा मतदारसंघांतले तमाम युवक हे आज भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा. ह्या राज्यांत स्टेबल गव्हर्मेंट जर दिसता आसत जाल्यार म्हापसा गेली 22 वर्सां हो भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा. आनी हे फावटी म्हापसाकार जे आसा हे सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास दवरतले, जोशुआचेर विश्वास दवरतले आनी परत एकदा जोशुआक विधानसभेत निवडून धाडटले आनी म्हाका खात्री आसा. म्हापशांतले काही विशय हे म्हाज्याय लक्षांत आसा. मुख्यमंत्री ह्या नात्यात म्हापशांतल्या सगळ्या विशयाचेर लक्ष दिवपाचें